शिव आताच आम्ही होली रोड स्विंडन चर्च 11 o'clock मिस जालेलें आसा आनी आमचो MLA आतांच्या मिसाक अटेंड जाल्लो आसा म्हाका आज सकाळी फुडें आमी ह्या मिसाक वांटेकार जाले आनी बरी मेसेज आमकां पारीकारान दिली एक म्हणल्यार पीस एकठांय रावपाची आनी एकचारान रावन आमचो जो युनिटी आसा ती एक घट धरपाची आनी आमचे सगळे वांगडी गोंयकार हांगा चडशे ह्या मिसाक वांटेकार म्हाका तरी दिसले आनी अशीच आनी 3 मिसां सांजेच्या वेळारूय आसतात सो खरेंच बरें दिसता की आमचे गोंयकारां वांगडा आयज आमी मिसाक येयले आनी वांटेकार जाले सांजेच्या वेळार आमचे जो म्युजिकल शोज सांजो आसतलो थंय आमी आसतले सो मागता आमच्या गोंयकारां कडेन जे स्विंडन गांवांत आसा स्विंडन एरियेन आसा तेंच्यांनी आनी सहभोवतीक आसा तेंच्यांनी मुद्दम येवचें काम कर खबर कर कोण सांग साडेपाच काय सांगू कोणा साडेपाच साधारण म्हणलं साडेचार कमी सांगतो